यादनेकदा कारोस भेटोयता आमी आमची जीण भेटोवया क्रिस्ता रोगोतो कोण दिता पिवूंक आमी आयती जावया. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पवित्र सभेच्या दावाक सर्वेस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा तुजो आशिर्वाद घालून तुका भेटयल्ली ही देणी पवित्र कर. भाग्योच साबास्त्यांव, तुज्या भोगताचें काळीज तुज्या मोगांनीतलें लासतालें की ह्या मोगाच्या बोडान ताणें आपल्या कुडीच्या सगळ्या व्हडवड्यांचेर जैत व्हेलें. त्याच मोगान आमचीं काळजां पेटोव म्हूण आमी तुजे लागीं अंतरेकून मागतांव. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे ही सवे आसूं. आमचीं काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय बाता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्योंत साबास्त्यांव, तुज्या रोग साक्षान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपलें रोगत वारोवन तुजी विचित्र पदवी दाखयली. हे परी तुका गोवाय दिवच्याक आमकां तूं घोट करताय आनी अशें ताचे असोक्तायेन क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं ताचें बोड संपूर्णायेन पोरजोडायताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी प्रितमेर निरंतरी तुजी स्तुती गायत हांव. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्गानी संवसार भल्ल्या तुज्या वैभवान उंचरगे तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंचरगे तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागतांव. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणी खोराराचें रगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. बावार्थाचो गूट परगटुया. जेजू मेलो, जेजूची वंत जाला, जेजू नव्यान येतलो. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सर्वणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतलें आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसिस्क आमच्या भाग्योन बापा, फिलिप नेरिया आमच्या गोडी बापाक आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या भावा भयणांची काकडूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोरसोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर.
आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरून दिता आनी सर काळी तुका मानवल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू थंय पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणांक आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थोन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओंतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकळुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासफोटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणे तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शिडी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेवतली. जेजू मोगडा म्हज्या काळजान तूं आयलाय ह्या तुज्या पवित्र आसण्या पासत तुका वाखाणटा. ह्या आसण्या वरवीं तूं जो खरो गोवाय जावंक तूं म्हाका तुजे कुरपेन भरताय. हे तुजे कुरपे पासत वाखाणटा तुका जेजू. असलीच कृपा आमची भाव भयणां ओंतरेकता जांकां तुका शेवूंक मेळना. हे वेळार हे आमच्या भाव भयणांक तुजें आत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन दी आनी तुजे खातीर झुजूंक स्वताक गोवाय दिवंक आमकां सगळ्यांक आयती कर. आर्गां तुका जेजू. महिमा तुका जेजू. दिनवास तुका जेजू. थँक यू जिजस. प्रेज यू जिजस. हालेलुया हालेलुया. प्रार्थुया. आमच्या प्रितीच्या बापा भाग्यवंत सबास्त्यांव तुज्या रोग साक्षाक तुजे सेवेंत विस्वाशी आनी कोश्टा मोर्नांत जैतिवंत तुवें केलय. आमी शेवला त्या पवित्र जेवणा वरवीं आमकांय दिसा दिसाच्या आत्मीक झुजांत घट आनी जैतिवंत कर.
आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नावी आमेन. कांय वेळ पवित्र संस्काराक नमस्कार करुया. Sakramentan ravnolia mogacia Jesu. Sakramentan ravnolia mogacia Jesu. Ulpayam ci kalsan tuja mogan Bogu nami tuka sasnaja sasna Ulpayam ci kalsan tuja mogan Bogu kami tuka sasnaja sasna. साक्रमेंतान रावलोल्या मोगाचे जेजू उलपाय आमची काळजां बगूंक आमी तुका सासणाच्या सासना. तूंच आमचो मोगाचो देव ह्या पवित्र संस्कारांत हाजीर आसाय. आमचो मोगाचो देव तूं तुजेंच देवपण ओळखून आमी तुजे मुखार सोरपडटा. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगडा नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. कित्याक तूं आमचे बरोबर आसाय. आमकां तुजी कृपा दिताय गोठाय दिताय. आमच्या पिडेंतली तूं आमकां निवारताय. आमच्या प्रश्नांतली तुवें आमकां सोडयली. जेजू आमचे बरोबर आमचे कश्ट व्हरूंक तूं आमकां तुजी गोठाय दिताय. हे खातीर जेजू तुका नमस्कार करता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता. जेजू मोगाडा आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत तुका नमस्कार करता. तुका दिन वाचता. तांचेर तुजो आशिर्वाद जेजू आमी मागता. फ्रांसिस्क बार्बोजा ह्या तुज्या पुताक तुज्या आशिर्वादान भर. ताचेय कुटुंबाक तुजो आशिर्वाद दी. तेच परी आयच्या दिसा हेर आमची भाव भयणां वाडदीस मनयता तांचेरूय तांच्या कुटुंबाचेर तुजो आशिर्वाद घाल. इग्नेशिया पेरेरा, मास्टर मॉर्गन नोरोना, सनी फेर्नांडीस आयच्या दिसाक काजाराची 25 वर्सां मनयतल्या जोझफ आनी लिंदा ब्रिटो हांचेरूय तुजो आमी आशिर्वाद मागता आनी तुका नमस्कार करता.
नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता नमस्कार तुका करता मोग आमचो तुका दिता जेजू मोगाडा ये वेळार तुका उबारता आख्या संवसारांत व्हडवळटली आमची पिडेस्त भाव भयणां तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तुजें उमडीक रगत वारोय म्हूण मागता ये वेळार आमी उबारता जेजू तुका टोनी पेरेरा ह्या तुज्या पुताक जो गंभीर पिडेंत आसा जेजू कांयच कठीण न्हय जेजू तुका हे तुजें उमडीक रगत जेजू ताचेर शिवराय आनीक तुज्या रोगता वरवीं जेजू ताका पेखय उबारता तुका जेजू सोकोरो गोमेस ह्याय तुज्या पुताक ह्या पिडेंतलो ताका निवार पुर्ती भलायकी ताका दी जोकी पेरेरा ह्याय तुज्या पुताक जेजू तुजी कृपा तुजी पेखवणी दी म्हूण मागता ह्या वेळार जेजू उबारता तुका दर एका आमची भाव भयणां जाणीं आपणा खातीर मागूंक लायलां तांचो जेजू उगडास करता वेगवेगळे प्रश्न घरांचे प्रश्न जायतीं आमची भाव भयणां जेजू प्रश्नांनी सांपडलेलीं आसात घरां घेतलेलीं आसात पूण आजून जेजू तांकां मेळना पोजेशन मेळना हे सगळे प्रश्न जेजू दर एका कुटुंबाचे तुजे मुखार उबारता आनी तूं आमचो देव जिव्या देवा तुका आमी वाखाणटा जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांतीन वासता जिव्या देवाक वाखाणटा सगळ्या काळजांतीन वासता जिव्या देवा तुजी वाखाणणी तुस्त आमी करता सगळीं देणी तूं आमचेर ओत्ताय जिव्या देवा तूंच आमचो जिवो देव हें आमी वळखून ह्या वेळार तुजे मुखार सोरपोटलोलीं आसा आमच्या उतराक आमच्या उल्याक तूं जाप दिताय जिव्या देवा हें आमी वळखता आनी आख्ख्या संवसारा पासत वेगवेगळ्या प्रश्नांनी बुडलोल्या आमच्या भाव भयणां पासत आमी जेजू मागता कुटुंबाचे प्रश्न घोव बायलांचे प्रश्न भुरग्यां आवय बापायचे प्रश्न शेजाऱ्याचे प्रश्न बाटाबेसाचे प्रश्न जेजू तुजे मुखार घालता जीं स्वताक झुजतात जांकां फटयल्यांत तांकां जेजू स्वत मेळोशें कर जेजू तुजे मुखार आमी सगळीं मागणी उबारता ह्या वेळार जिव्या देवा तुजे मुखार आमी सोरपोटलोलीं आसा आख्ख्या संवसारा पासत मागूंक ही कोविड-19 पिडा जेजू नो पयत जावंक आमी तुजे लागीं सोरपोटून मागता आमच्या बोर्देच्या वाठाराचेर तुजी दिश्ट घाल आमचें गोंयचें राज तुका उबारता आमचो भारत आमचो देश अमेरिकेचो देश कॅनडा ब्राझील रशिया UK ह्याय देशाचेर जेजू दर एक पिडेस्ताचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी जीं पिडेंत आसात तांकां जेजू पेखवणी दी उबारता जेजू तुका स्पेन इटालिया फ्रांस जर्मनी नेदरलँड्स आफ्रिका मोजांबीक गाल्फ आख्ख्या संवसाराचेर जेजू तुजें उमडीक रगत शिवराय जेजू मोगाडा तुज्या हातान आमचो जीव प्राण घालता
तुजेरूच आमी पातयेता तूंच आमचो बरो वासो हें आमी वळखत हांव जेजू तुज्या हातान जीव प्राण मोजो तूच मोजो आसरो जिणेंत मोचे तुजे विणे ना शांती ना बोरवासो तुज्या हातान जीव प्राण मोजो तूच मोजो आसरो जिणेंत मोचे तुजे विणे ना शांती ना बोरवासो जेजू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो दारूक तू आत्म्याचो कुवर सोरवणेचो जेजू तू मोग जीवो अमृत जिविताचो दारूक तू आत्म्याचो कुवर सोरवणेचो हे वेळार ओगेपणांतल्यान आमची मागणी जेजूक उबारुया मागुया जी नोकरे खातीर आमची भाव भयणां वावुरतात जांचे नोकरेचें जावचें आसा जावं वेगवेगळे प्रश्न जावं विजा जावं आनीक दुसरे प्रश्न जे आसा ते जेजू तुजे मुखार घालता अगणीत काकूतीच्या देवा आखे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेंत कश्टवतले पासत आमची तुका मागणी उबारता ही पिडा निरंतरा खाली येवंक तुजो आशिर्वाद हे पिडेचेर पिडेंत झुजतल्यांक इलाज मेळूंक आमी तुजे लागीं मागता तांकां पुर्ती भलायकी जेजू दी हे पिडेचेर झुजतल्या दोतोरांक नर्सींक हेर वावुरप्यांक सुरक्षा मनाची शांती हे पिडेचेर जी वखदां आयल्यान ती पोरजेक बरे भाशेन पावूंक आनी ती पोरजेक बऱ्याक पडूंक जेजू तुजो आशिर्वाद हे पिडेक लागून जायतीं जाणां बुकेन आसात धंदे सोंपल्यात नोकऱ्यो नात लोक रिणांनी बुडला असल्याय सवें जेजू दोयाड काड जावं उत्पन्न कर आनी जीं दोयाड जाता तांकां तुज्या आशिर्वादान भर आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक पोरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले कायदे काडूंक तुजो उजवाड दी आमी हे पिडेचेर झुजूंक जाता आमच्या घरांनी रावून सोशल डिस्टन्सींग सांबाळून मास्क घालून आनी तुजे मुखार सरपटून हें वळखूंक आमकां तुजो आशिर्वाद तुजो उजवाड दी जेजू आमेन
Sorves porra eglios deva, sasna no mantuca. Sorves porra eglios deva, sasna no mantuca. Tumbo vorto, tu podvedar, tu și moima, sogleac facta, tumbo vorto, tu podvedar, tu și moima, sogleac facta. सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. And tu काय दिव. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नावी Amen. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसा. मोगाच्या भयणी भावनो, आज आमची पवित्र सभा बागयोंत साबास्त्यांव हाचे समारंभ करता. ह्या बागयोतान भियेन आसतना जेजूक साक्षी दिली. आमच्याय जिवितान आमी सदांच जेजूचे खरे गोवाय जावंक ह्या ताच्या परबे समयार आमकां कृपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन आमच्या पातकांचें बोगसणें मागुया. सगलीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. हे पासत बागयोत सदांच आंकवार मारयेक सगल्या देवदूतां आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. सोम्या काकूट कर, Somia kaklutkor, क्रिस्ता काकूट कर, Krista kaklutkor, सोम्या काकूट कर. Somia kaklutkor. प्रार्थुया. हे वेळार आमची मागणी बापाक उबारुया. जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें. खरीतपणी ह्या मिसान आमी मागता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या फ्रांसिस्को बार्बोजा हाचे पासत ताचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता. तेच परी आमी आयच्या मिसान उबारता. वाडदीस मनयतल्या इग्नेशिया फेरेरा, मास्टर मॉर्गन नोरोना, सनी फेर्नांडीस. आयच्या दिसा 25वी काजाराचो दीस मनयतल्यांक 25 वर्सां मनयतल्यांक तांचे पासत आमी मागता. जोझफ आनी लिंदा ब्रिटो. मागुया पिडिस्तां पासत अदीक करून ही पेस्त पिडा बागयोंत साबास्त्यांवांचे मोजतीन नोपयत जावंक आमी ह्या पवित्र मिसांत मागुया. सर्वेस्परा आमच्या देवा, बागयोंत साबास्त्यांवान तुज्या रोख साक्षान बेदोरी नासतना आपलो भावार्थ पोरगोट उच्चारलो आनी दोगदावणेक सांपडलेल्या आपल्या भावांक भयणांक भावार्थांत थीर रावंक धीर दिलो. ही पोरचोडी देख आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताची परब आमी समोरमता. खऱ्या भावार्थान थीर रावूंक आनी मनशाच्या आज्ञा परस तुज्यो आज्ञा पाडूंक तुजी बोडादीक कृपा आमकां दी. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी रासभोट चलयता सासणाच्या सासणांक. Amen. हेब्रेवांक बरयलोले चिटी वेलें वाचो. बावा भयणीनो, मेल्कीसेदेक सालेम शाराचो राजा आनी भोववट्या देवाचो यादनीक राजांचेर जोयत व्हरून परतो येतल्या अब्राहमाक मेळूंक गेलो आनी ताणें ताका आशिर्वाद दिलो. आनी अब्राहमान आपणा लागीं आसलें तितल्याचोय 10वो वांटो ताका दिलो.
मेल्कीसेडेक ताच्या नांवाचो अर्थ धरून पयले स्वातेर नितीचो राजा, त्या भायर तो सालेमाचो राजा देखून सवस्तायेचो राजा. ताच्या बापायची व आवयची न्हय म्हूण ताच्या खंयच्याच पुर्वजांची खबर ना. तो केन्ना जल्मलो व केन्ना मेलो हेंय आमी नकळो. तो देवाच्या पुताक सोरी जाता, तो सासनाक यादनीक. मेल्कीसेडेका पोरी दुसरो यादनीक येत जाल्यार हें अदीक दाखवळ जाता. तो मासा रोगताच्या नेमा प्रमाणे यादनीक न्हय. तो सोरनांत असल्या जिविताच्या बळान यादनीक. खरेंच ताचे विशीं ही गोवाय आमकां मेळटा. मेल्कीसेडेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. देवाचें उतर हें. देवाचे उडोवकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. मेल्कीसेडेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. म्हज्या सोम्याक सर्वेस्पराचें उतर हें. म्हज्या उजव्या हाता बोस तुज्या दुस्मानांक हांव तुज्या पांयां तळा घालतां. जबाब. मेल्कीसेडेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. सियोना थावन सोर्वेस्पोर राजपदवेची बेतकाटी तुज्या हातान दिता. तुज्या शत्रू वयर राजवट चलय. जबाब. मेल्कीसेडेका पोरी एकलोच एकलो यादनीक तूं सासना सासनाक. उद्गार. Sorvesporak zoi zoi, sorvesporak zoi zoi, sorvesporak, sorvesporak, sorvesporak zoi zoi. जेजू स्वर्गा राज्याचें शुभ वर्तमान परगोडटालो आनी सगळ्या जिन्सांचो पिडारोग बरो करतालो. Sorvesporak zoi zoi, sorvesporak zoi zoi, sorvesporak, sorvesporak, Sorvesporak zoi zoi. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू परमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोमिया. एक दीस जेजू नव्यान एका देवस्थानान भितर सरलो. आताक आर जाल्लो एक मनीस थंय आसलो. जेजूचेर गुन्यांव घालचे पासत सोनवारा दीस तो त्या मनशाक बरो करीत काय म्हूण ते ताका पळोवन आसले. आताक आर जाल्ल्याक ताणें म्हळें, मोदेकोत येवन उबो राव. मागीर तांकां विचारलें, सोणवारा दीस बरें करूं येता की वायट, जीव वाटोवं येता वो काडूं येता. पूण ते ओगेच रावले. तेन्ना रागान तांचेर नदर भोंवडावन तांच्या काळजाचें कुड्डेपणा विशीं खोती बरी जावन ताणें त्या मनशाक म्हळें, तुजो हात सोड. ताणें तो सोडलो आनी ताचो हात आदले भाशेन सारको जालो. तरूय फारिझेव भायर गेले आनी कशे भाशेन ताका ना करचो ते विशीं हेरोदीच्या पक्षाच्या मनशां बरोबर रोखडोच ताचेर आड घुडमेल करूंक लागले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, आज पवित्र सभा बागयोंत साबास्त्यावाचे परब करता. आनी हो बागयोंत आमकां गोंयकारांक खेरीतपणी एक मोगाचो बागयोंत. आमी जरी तर गोंयांत नदर मारी जाल्यार आख्ख्या गोंयांत ताची भक्ती चलता. चडशा फिरगोजांनी
ताची भक्ती, ताची परब, ताचें पुरसांव आमी काडटा. ह्या भागवता विशीं ल्हानसो नियाळ करुया. रोमा शारांत तो एक सोल्दाद आसलो. थंयसरूच एका रोमा शाराकूच मातशें पयस मिलान हांगासर तो जल्मलो. आनीक आपल्या मूळ गांवांत तितली ह्या जेजू खातीर झगडूंक म्हणजे जेजू खातीर वावर करूंक एक आव्हान चॅलेंज नासली देखून तो रोमांक वचूंक थारायता. आनीक रोमांक वचून जेन्ना दियोक्लेन पातशाय क्रिस्ती बावार्थ्यांक पिडापीड दितालो, भोणकुणींत घालून तांकां मारतीर कशें मारतालो, तेन्ना हो भाग्योत साबास्त्यांव ह्या फौजेंत भितर सरता. आनी ताचे फौजेंत भितर सरचें कारण एकूच, जीं कोण बोणकोणीत आसलीं तांचो भावार्थ थीर दवरूंक आनीक जेजू पासत मरूंक तांकां घोटाय दिवंक, म्हणजे तांचो भावार्थ थीर गोट करूंक, जेजू वेलो भावार्थ सोडिना जावंक तांकां बोड दिवंक तो हे फौजेंत भितर सरलो एक सैनीक कसो. आनी अशें हे क्रिस्ती पोरजेक तो हें बोड दिताना, हें उत्तेजन दिताना एक दीस सांपडलो. आनी ह्या पातशायान ताका बाल्याकाराच्या हातान घातलो, ताका जिवेशी मारूंक. आनीक बाल्याकारांनी ताका मारलो आनीक मेल्लो कसो मेलो म्हूण समजून ते ताका सोडून गेले. जेन्ना ताका ताची कूड व्हरूंक आयले तेन्ना तांकां गुमून आयले तो जिवो आसा. आनी कांय इलाज मेळ्ळ्या उपरांत परतून तो सुडसुडीत जालो. आनीक परतून ह्या पातशाये सरशीं उलोवंक वचूंक, म्हणजे जें तूं पिडापीड दिताय तें सारकें ना हें तांकां सांगूंक सोदतालो. जाय तो ताका समजायलो, तरूय पूण तो ओगो रावलो ना. एक दीस पातशाय थंयसरल्यान पासार जातालो आनी थंयसर वचून ताणें पातशायाक आडायलो आनी सगळ्या लोकां उजीर ताणें भासाभास ह्या पातशाया लागीं केली. आनी पातशायान रागाबरीत जावन ताका धरून तोणक्यांनी मारून मोरसोर ताका जिवेशी मारलो. मोगाच्या भयणी भावनो, हो एक भाग्योत आमकां देख आमी स्वताक गोवाय दिवंक, जेजू खातीर आमी मरूंक भियेना जावंक हो भाग्योत आमकां एक नमुनो. उपरांत मिडल सेंच्युरीस 670 वर्सां रोमा शारांत पेंसपिडा प्लेग आयलो. आनीक हे पिडेंत जायतो लोक मरूंक लागलो. आनीक ताच्या मानाक एक वेदी उबारली आनीक लोक साबास्त्यांवा लागीं मागूंक लागलो. आनी ताची मजतीन ही पिडा पेस्त पिडा पयस जाली. मोगाच्या भयणी भावनो, आयजूय आमी हे पिडेक कोवीड-19 हे पेस्त पिडे लागीं आमी झुजता. आयज ताच्या परबे समयार ह्या भाग्योता लागीं आमी मागुया, सायबा आमकांय पिडेंतली निवार, आमकांय पिडेंतली वाटाय. आमी ताची पुरसांवां काडटात आमच्या गांवांनी. आनी हाचें एक कारण म्हटल्यार ह्या भाग्योताचे मजतीन आमच्या दर एका गांवची पिडा नपयत जावंक. तर मोगाच्या भयणी भावनो, ताच्या मजतीन आमकांय हे पिडेंतली निवार म्हूण आमी बापा लागीं मागुया. आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता की जेजू सोनवाराक बरो करता आनी ताका ते तेडून पळयताले ताच्यान सोनवारा करूंक जायना तो वावर तो करता म्हूण. पूण जेजू मनशाक पयलो वयलो जागो दिता आनीक सोनवाराक बरो करता. जेजून दाखोड केलें बरें करूंक, सोत उलोवंक,
भिरांत ना जशें साबास्त्यावानूय ह्याच जेजूचे देखीन आपलें जिवीत मांडून हाडलें. आमच्याय जिवितान बरें करूंक आमी एकामेकाक भिवूंक न्हय, पूण जरी तर बरें करता तें बरेंपणाची म्हाका आश्वासन आसा, श्युरिटी आसा, हें खऱ्यांनीच बरें देवाचे नदरे मुखार आमी कोणाकूच भियेनासतना बरें करीत रावुया. आनीक ह्याच साबास्त्यावा भाशेन आमच्याय जिवितान बरेंपण दुसऱ्यांक दिवूंक आमी साक्षी वो आमी हेच जेजूचे गवाय जावुया अशें जावं. याज्ञिकुडो समोर पिता आमची मोना समोर पोया आत्मिकुंडो तयार करता काळजा आमची तयार